शेखर नायक गो यूट्यूब चॅनल। हांव आतां सेंट जेरोम वाडो मेन रोड हो पळय हो रोड हो धुलारासून येयला आनी हो मागीर शिवोले कामुर्ले तेवडेन गेला। फुडें 2 रस्ते जॉयन जाला। थंयसर आमी आहात की हांगासर एक डेंजरस प्लेस आहा। जशी आमी खोल्ले दाखयला मसुंडे कडेन की जो साको आहा म्हणजे तो ब्रिज धाकटो तेजे सायडीचे जे रेलिंग आसले ते पडला म्हणून 2 म्हणाले पडले, 2 व्हिडिओ जाले, एक्शन घेयना म्हणून गव्हर्मेंट। हे हांगा कितलीच वर्सां जालीं हेजे जे रेलिंग आहा हो जो साको आहा पळय हेजे कितलीं वर्सां जालीं हे भितर पडला। 3 वर्सां पयलीं हांवें व्हिडिओ केलोलो हेजेर कितें एक मारुती व्हॅनूय भितर पडलेली आनी आतां इतले डेंजरस आहा। रोड अशें आहा हांगासर नॅरो रोड आनी मेन रोड जाला। बशी येता, ट्रक येता, 2 व्हिलर 4 व्हिलर सगळे येता। जेन्ना सायडीक येता तो डायरेक्ट भितर वचूंक सोदता कितें। हांगासर म्हाज्या फुड्यान ह्या वाड्या वयलो लुईस बाब आहा। लुईस कितें म्हणटा हेजेर तुका कितलीं वर्सां जालीं आसतलीं ताका सांग हांवें हेका ऑलमोस्ट 5 वर्सां जालीं नासतलीं आनी मदें एक व्हॅनी ओमनी पडलेली आनी हांवें आयकलेली एक स्कूटरवालो बायकवालो तो बायक वयर रोवली तो हाला पडलो पूण कांय जावंक ना तेन्ना। पूण आतां कितलो तेंप जालो कॉन्सलराकूय सांगलेलें आहा तोय जाणा पूण केन्ना करता आतां खबर ना म्हाका। वॉर्ड नंबर 2 पडटा न्ही। हय वॉर्ड नंबर 2 पडटा पूण खूब डेंजरस आहा हें। रातचें कांयच दिसना कावूक ना रातचे लायट बी कांय ना हांगासर ना कावूक म्हणजे हांगा हे सावळी पडटा खंय आतां कांय दिसना। तो आतां तो बोट मला मातशें तें दिसता नाव नाल्यार कांयच ना न्ही। सामकें डेंजरस आहा हय आतां आमच्या आतां डे टायम गाडयो पळय सुट्टाना सारकी देगेर येता। हय आतां आमकां तेंकोन येता हय म्हाज्या रोखडे गुन्या धरल्या कांय ना। आमी आतां कॉन्सलर जो आसलो हांगा ह्या वाड्याचो आतां म्युन्सिपालिटी डिजॉल्व जाली। जो बेनकर शेखर बेनकर ताका आमी फोन केलो तो म्हणालो एप्रुवल जाला आनी काम रोखडेंच स्टार्ट जालें म्हणटा तो। एक्चुली हेज्या पयलीं स्टार्ट जावंक नासलें। हांवें 3 वर्सां पयलीं हे नदरे घालून दिल्लें सगल्यांच्या की हे सामकें डेंजरस आहा म्हणून गाडयो तेंकोन वयतात आनी हाका सपोर्टींग कांयच ना। कितें तर हांगा येवंक जाय आसलें बॅरिकेड बी कितें तर येवंक जाय आसलें सेफ्टी रेलिंग बी हांगासर तें जायना। हांव म्हणटा बारीक बारीक कामां तुमी करिना इतलीं वर्सां लायतात गाडयो भितर पडटा डायरेक्ट। रोड पळय कसो तो लोकांक चलपाक हांगासर पयलींच फुटपाथ ना। गाडयो कितल्यो येता वयता पळय शिवोलच्यो गाडयो येतात, कामोलेच्यो गाडयो येतात, व्हडले व्हडले ट्रक येतात। तशेंच हेज्या फुडें म्युन्सिपालिटीचो गार्बेज डंपिंग प्लांट आहा तेंचे ट्रक हांगासून वयता, व्हडले व्हडले ट्रक वयता तेंचे हांगासून कितें सामको डेंजरस रोड आहा हो। हेजें कितें तर करा दाखयता। म्हाज्या फुड्यान सचिन किटलेकर आहा। सचिन कितें म्हणटा हेजेर तूं आतां पयलां थंय आतां हो साको आहा पळय हो साको आमी एकदां कुचेले दत्ताचें देवूळ आहा पळय थंयसर ती दोना सायडीक थंय केल्लो आमी थंयसरू आजून कांय रिपेर करूंक ना तो तसोच आहा। आनी हो आतां आमी जस्ट आतां पळयला पळय हो सुद्दां डेंजरूच आहा। हो कित्याक डेंजरस त्या दिसा एक हांवें व्हिडिओ पळयल्लो खंयसर तरी तो टेम्पो पडलोलो आनी भितर ती 8 जाणां मेली ल्हान भुरगीं उदका महाराष्ट्रान तसोच थंयसरू ते बांय आसली म्हणटा तो कोड्याक थंयसर कांय हें नासलें बॅरिकेड कांय नासलें तो कोण तो सरळ येयलो बाबडो दोळो बी लाग तो भितर पडलो भितर 8 जाणांचे बळी गेले तरी तो एकटो कोण बाबडो आसलो तेणें वाचयले थोड्या। तशीच हांगासरूय तीच परिस्थिती आहा कित्याक हांगासर कोण आतां तेणें आमच्या कलिगान सांगला हांगासलो तो रावपी रहिवासी तेणें लुईसान सांगलें पळय खरी गजाल ती। हांगासर कोण पडात न्ही आनी रातचे कोण बिबदे वचात आनी तेंचो कंट्रोल समज गेल्लो आहात आनी तो पडात तो हांगा आनी डीप पळय हे डीप आसा खंयची आमी सारस्वता कडेन केल्ली पळय मुसुंडे कडेन सेम आसा तो पण तेच्या तो तरी डीप आहा ही मातशी आहा कमी पण सादारण ते थंयसरूय सुद्दां आजून कांय करूंक ना म्हणून आयकता हांव। पण म्हाका दिसता गव्हर्मेंट आमचो म्युन्सिपालिटी कित्याक रावता म्हणून कांय समजना कोणाचो भितर बळी गेली कूत करचे अशें थरे लागा तेंच्यांनी काय ठराव घेतला जाल्यार हांव नको म्युन्सिपालिटीन म्हणचे पडले ना अशें कित्याक आमी कितले फावटी ते आतां कुचेले केल्यार वर्सां जायत येतले ह्या पावसाक वर्सां जातले। शेखर बाब आमचे तुज्याच हेचेर यूट्यूब चॅनलाचेर केल्लो आमी खंय कितें आहा कांय ना पण होय तसोच आहा। हो म्हाका दिसता आमचो बेनकार चंद्रशेखर बेनकार आनी तो म्हाजो कलीग हांव ताका रिक्वेस्ट करता हंबल रिक्वेस्ट करता की तेणें हांगासर तातडीन कितें तरी हाडून लावचे बॅरिकेड लावचे जेणे करून
लोकांचो हांगासर जीव भितर वयच्या भितर सेफ जावचो हांव ताका परत आनी एकदां ताका चंद्रशेखर बेनकाराक रिक्वेस्ट करता कित्याक तो सांगल्यार काम करता ना न्ही पण हे तेणें आतां तो लुईस बाबान सांगलेलें म्हणून कित्याक उरलेले ते आमी नको पण हांव ताका हंबल रिक्वेस्ट करता की तेणें हांगासर हाडून ते बॅरिकेड कितें आहा ते लावचे नाल्यार थंय थोडी एक भिंत काडची म्हणून हांगासर रिटेनिंग वॉल कसो कित्याक जेणे आतां पावसाचे दीस पळय ह्यो गाडयो मागीर अश्यो ब्लॉक जातात हां तेन्ना मागीर जप करून कोण ओवरटेक बी करता पळय तो भितर गेला जाल्यार 12च्या भाग गेलो तो तेकोन येवची आनी ते पळय पळय तो आतां कितें जाला हो रावला म्हणून तो हो रावना ही परिस्थिती आसा हांगासर तितूंतल्या तितूर ड्रायव्हर सायड त्या सायडीक आसता हेवटेन खंय पावला ते एकदां थोड्यांक कळना जजमेंट चुकलो समज गेलो भितर जाल्यार गेलो न्ही मागीर लोक मागीर आमचे प्रशासन येता पळय ते धांवून येतात आनी आमची स्पेशलिटी तीच आहा कितें जालेकूच धांवून या पयलीं कांय करप ना आनी तांकां कांय दिसायना जेन्ना आमी शेखर यूट्यूब चॅनलांच्यान आनी दुसऱ्या चॅनलांच्यान आमी माध्यमांच्यान दाखयता पळय तेन्ना तांकां दिसता हय आतां फुटपाथूय ना हांगा आनी इस्कॉलाचे हे भुरगे तेच आतां तो समज कोण तो बसवालो आतां हेवटेन घेवंक वता आनी त्या भुरग्याक लागत तो भुरगो भितर पडो शकता हां मागीर हेका जबाबदार कोण मागीर ते हात वयर करता ते आमकां खबर नासलें हें नासलें म्हणटा तेन्ना हांव परत हांगासलो कावन्सिलर बाब शेखर बेनकाराक हांव एक्स कावन्सिलर आतां हे कावन्सिलर हेंक सोंपले हेंचे एक्स कावन्सिलर आसा शेखर बेनकार ताका हांव रिक्वेस्ट करता की तेणें हांगासर तातडीन कितें तरी हाडून बॅरिकेड लावचें नाल्यार एक ल्हानशी भिंत काडची म्हणून जेणे करून लोकांचो जीव सेफ जावचो थँक्यू म्हाका सांगला की हे जाला म्हणून एप्रुवल जाला आतां केन्ना स्टार्ट जाता तें पळया कितें एप्रुवल जाला कितें आसता पळय तेंचे प्रत्येक फावटी आमी मुन्सिपाल्टीन वतात आनी ते म्हणटा एप्रुवलूच जाला केन्ना एप्रुवल जाला जेन्ना आमी सांगता दाखयता पळय तेन्ना ते लोक सांगता एप्रुवल जाला म्हणून तेज्या पयलीं तुमी पब्लीश एक नोटीस काडिनात की प्रेस कॉन्फरन्स घेनात की बाबा म्हापशांनी अशी अशी डेंजरस कामां आसली पळय ती आमी तातडीन घेतल्यान ही केन्नाच सांगिनात ते सांगल्या शेखर बाब तुवें तरी आयकला आमी आयकूंक ना जेन्ना आमी दाखयतात पळय तेन्ना आमकां प्रत्युत्तर येता लोकांक की आमी एप्रुवल केला हे केला ते केला पण शेवट खंयच्या कडेन कांय ना गणपतीची माती ही गणपतीकूच तसो वेपार हो जाला हेंचो तेका लागून हांव परत रिक्वेस्ट करता की हांगासर तातडीन येवचें कित्याक आतां आमचो सीओ आहा सीओन मातशें हांगा येवन लक्ष घालचें आनी आतां कोण एडमिनिस्ट्रेटर येयल्या पळय तिणें येवन मातशें हांगा पळोवचें म्हणजे तिका लागता जाल्यार हांव नको कित्याक हांव तिका तशें येवं म्हणूं शकना पण तिका समज लागता तिणें कोणाक धाडपाचो आपलो रिप्रेझेंट आनी पळोवन हांगा येवन तातडीन करून घेवचें थँक्यू आनी सद्या म्हापशान न्हू 3 कडेन डेंजरस आहा सद्याचे हितून आमी पळयला एक खोल्ले तेजेर लक्ष ना हेंचें नाल फोडले थंयसर रस्तो केलो फुड्यान दिसता 2 म्हयन्याले करिना तशें दुसरें पळय हें एका 2-3 वर्सां जालीं आनी कुचेले ते कांय वर्सां जातले त्या आतां जाग्यार आतां गार्बेज आहा न्हू हय गार्बेज प्लांट बरोबर रस्तो भितर गेला हांवें 2 व्हिडियो केले तेजेरूय कांय करूंक तेंच्यांनी आतां आनीक भितर गेला तो कितें आनी गेल्या फावटी आमकां तेन्ना एक थंयसरलीच रहिवासी बायल मेळ्ळी तिणें आमकां फोन करून ती रावली तिणें बायट दिली पण थंयसरूय कांय ना आनी मेन कितें आहा तुमचो गार्बेज प्लांट थंय आहा मरे गार्बेज प्लांट तुमचे ट्रक बी वयता तरी तुमी म्हणजे तुमी दोळे आड करतात न्ही अशें म्हणजे लोकांचो तुमी बळी वचासर तुमी वाट पळयतात अशें पळय कितें थरयलां तुमी काय हां कितें जाता वर्सभर तुमची कामां जायना म्हापशा येदेशे मरे आमचे हां येदेशे म्हापशा कडेन तुमी कामां जायना तेंचे फुडें लक्ष ना बाजारात कडेन लक्ष फक्त हेंची कितें आहा खंय हेंची म्हाका बॉल्सां गरम जाता पळय थंयसर लक्ष आसता गरम जायना पळय थंय लक्ष करप ना आनी थंय कोण मेल्यार उपकारता आनी कांय ना कित्याक तांकां कांय पडलेलें ना थंय तांकां कांय मेळना फक्त बाजारान आसता ते आनी बाजाराचें उद्दा कितें बाजाराचें तीच वाट लागल्या न्ही सत्यानाश करून उडयला मरे बाजार म्हणून कितें आमचो बरो आदलो बाजार दवरला तें ना पार्किंग धड ना कांय ना रस्त्याक आतां ते पळय भायर स्टेट बँकेच्या थंयसर थिगुळ्यो मारल्यान हां तो मेन रस्तो तांक जाय आसलो हां करूंकूच ना नाका ते रस्ते केल्यान मरे हां मेन रस्तो मरतो पेज मारल्यान ते पेज पावस पडो न्ही कशें उदीक भरतले पळय ते त्या दिसाक तुका एक व्हिडियो केल्लो एक 10 मिनटां पावस पडलो 4 रस्त्याक थंयसर सर्वीस रोडाक घे म्हणून उदीक भरलें आनी आजून पावस सुरू जावंक ना कंटिन्यू पावस सुरू जायत जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्याक बुट्टी येतली आनी
आमी कोण वड्याकार हेजे मोटर बी आहा मोटर बोट तांकां आमी म्हाका दिसता तेंचो नंबर घेवन दवरपाचो पडटलो कित्याक ही परिस्थिती येतलीच बोट घालपाची थंयसर कित्याक हेंच्यांनी हें केलां पळय ही कर्मां ही धड ना ही सारकी ना तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता मुन्सिपाल्टीक आतां मुन्सिपाल्टी हे कावन्सिलर आमचे सगळे गेले घरा बरखास्त जाल्या तेन्ना COक हांव रिक्वेस्ट करता की हांगा मातशें पळोवचें आनी हेजेर कितें तो तोडगो काडचो आनी लोकांक हितूंतल्यान रिलॅक्स कित्याक लायट बी वचत जाल्यार कळचें उरना सारको उदक हां कळना लोकांचे थोड्यांच्यो लायटी सारक्यो पेटनात गाडयोची बी तेन्ना हांगासर आसा 2 हेजो घातला तेणें तो एक्चुली खंय हांगासर व्हडलो घालूं कित्याक हांगा जंक्शन आहा तेन्ना हांव परत रिक्वेस्ट करता की हांगा मातशें तातडीन येवचें तुमी आनी हो कितें आहा तो साकवो पळोवपाचो आनी करून घेवचो कित्याक हांगा गुणे बिणे दवरलेले आहा हय हे सुद्दां हांगा लोकांचे आमी कितें करता आमी म्हणटा आमचे कोण वयता फॅमिली आमची रिलेटीव कोण वयता म्हणून आमी हें करता पण हेंकां कांय पडलेलें ना हेंकां आमीच दाखोवंक जाय आमीच दाखयले करून हेंचे दोळे उगडटा नाल्यार हेंचे दोळे उगडाना हेंचे दोळे धांपूनच आसता न्ही प्रत्येक खंयच्याय डिपार्टमेंटान वच शेखर बाब आमी दाखयलेकूच 2 दिसांनी येता न्ही तेन्ना हांव परत रिक्वेस्ट करता की हांगासर तातडीन हेंच्यांनी येवचें आनी हो रिपेर करून घेवचो फाल्यां सकाळीं मागीर कितें जालें जाल्यार हेंकां मागीर जबाबदार धरतले आमी तुमकां धरतले जबाबदार कित्याक आमी तुमकां सांगलेलें दाखयलां तुमी करूंक ना तेन्ना तुमी जबाबदार हेका मागीर आमकां लोकांक तुमी ब्लेम करूं नाका थँक्यू